फायनला पावल्या कित्याक पावला तुम्ही फायनला का कोणाबरोबर पावला जिंकता जिंकता सांगपा शकना गेम 50-50 असा कोण जिंकपा शकता वाड्यावयली टीमी काय खंयची कालेची जे ऑर्गनायज जे टुर्नामेंट केला जे विजन सांगेले हो टुर्नामेंट आमच्या भुरग्यांनी खेळपाक दिले म्हणून हांव तांचे सगळ्यांचे ऑर्गनायझरांचे देव बरें करूं म्हणटा असं सगळ्यांनी असेच खेळोपाचे बरें करून देव बरें सेकंड है आता तो जिंकणार पायथ्यो तसेच आमच्या आयत्या दिसाचे फायनलिस्ट आणि आता फायनल जातली पायथ्यो वर्सेस
जे गोलपोस्टाच्या सायडीन बसून असतात तुम्ही मातशे फाटल्यान असो. विको पेरेरा, बायकाचे स्पोर्ट धनराज, साईराज, प्रशांत, प्रवेश, चंद्रेश, कृष्णा, दीपराज. सबस्टिट्यूट दिलराज, विठ्ठल, विनोद. Let's stand united, nothing can break us. Let's do the tiki-taka, tiki-taka, tiki-taka. Tiki-taka, tiki-taka, tiki-taka. Let's move it forward. And the Vice President of BJP Mahila Morcha of Goa State, Srimati Savitri Babu Gaudekar, the Councillor of Sangam Municipal Council, and the President of Vision Sangam, Shri Meshu D'Costa, Mr. Sanford Fernandez, Mr. Santosh Gaukar, the ex-Sarpanch of Ugem Panchayat, players of different football teams, and all the audience present over here. Ladies and gentlemen, finally the day has arrived for which the organizing committee was doing the hard work for last 1 month and have made this event possible. Vision Sangam has come with this tournament to give platform to the players of Sangam. This tournament helps our upcoming sportsmen in developing their motoric skills and provide motivation. May I now request Mr. Vinci, Mr. Dayanand, Mr. Nyanish, Mr. Kenny to welcome our dignitaries with the flowers. In most cases, the mouth speaks what the heart. फुटबॉल प्रेमी आसा त्यांच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. पयली सुवातेर दर्गा समाजाक हांव अभिनंदन करता त्यांच्या कारण आयची काळाची गरज आसा जी हेल्थ जे सांबाळलो जाल्यार त्याच बरोबर ह्या टुर्नामेंटांतल्यान आपले जे हे आसा ते दाखोवन दिवन जसो एक कोटालीचो भुरगो जसो गोवा लेवल आयज तो सिलेक्ट जाला तशें एक नांव उगीकारांनी हांगा उगीकाराचे हांव खबर आसा की उगीकार ह्या ग्राउंडाचेर आपल्याले पोटेन्शियल तरी दाखोवन दिल्ले ह्यान फुडें आनी खंयी गेले जाल्यार गोंया भितर उगीकाराचे ह्या हाजेवयल्यान जिखून येताले आमी सुद्दां खूब पळयलां. त्याच बरोबर आतांय जे भुरगे तरणाटे आसा तांकांय रिक्वेस्ट करता की एक मज्जा जावं कोण तरी डोनेशन दिता जाल्यार खंयच्यान कितें हें करता म्हणून फुटबॉल खेळचे न्हू ते आपली प्रोफेशनल आयज पासून जर प्रोफेशनल घेतले जाल्यार मुखार स्पोर्ट्साक खूब वाव आसा आनी फुटबॉलाक तर खूबच वाव आसा. ताका लागून ह्या टुर्नामेंट बारीक बारीकशे टुर्नामेंट आहा हितूंतल्यान तुमी मुखार वयचे. सांगे विजनाचे सावित्रीबाई कवळेकर जे आहा ह्या
असले कामाक तिच्यान सद्याच योगदान असता. कारण आम्ही खूप आयकल्ल्या खूप पळयल्ले आसा आणि इवन सुद्धा ह्या कोविड काळाच्या वेळार तिने खूपशे काम केल्ले आसा. परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत करता. जी टीम जिंकतली किंवा जी टीम हरतली जिंकले अरे वा अभिनंदन करता विंगराचे आनीक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. आनीक जरी जी टीम हरल्या किंवा बाकीच्यो टीमी हरल्या तेणी आयज हरले अशें म्हणून कांयच वायट धरून घेवचें न्ही की एक ना एक दीस तुम्ही जिखतले आनी तुम्ही मुखार पावतले. देव बरें करूं. संतोष गांवकर, पक्षचंद्रेश सांगळे, संतोष नाईक सर, तुझे ॲडव्होकेट ममता नाईक, समोर आशिल्ले प्रेस मिडिया आणि म्हज्या उगेकार भावांनो भयणांनो, पयले सुवातेर उगेच्या भाव भयणाचे मनाकाळांतल्यान अभिनंदन करता, कॉंग्रॅच्युलेट करता. तुम्ही जिखल्या खातीर खऱ्या अर्थान फुटबॉलांत आमी सदांच म्हणटा आनी हांव जाल्यार सदांच म्हणटा, सांगेच्यान जरी फुटबॉलांत कोणे एक बरें मुखार पावल घाल्लें आहा जाल्यार आमी सांग्या टावन आसतले आनी दुसरे उगेकार आसतले. आमी सदांच सांगेचें नांव हे गोंयच्या मापार वयर दवरपाचो प्रयत्न केल्लो आहा. मागीर आमचे उगे रायजिंग क्लब आसतले ना आमचे सांगेचे भुरगे आसतले तरच आमी आमच्या फुटबॉलाच्या नंतर आमचें नांव वयर पसून राखलेलें आहा. मुखाच्या बाबीणानो जायत्यो गोश्टी सांगता आसतना आयज कोविड जाल्या उपरांत पयलेच आमी हो टुर्नामेंट हिंगा ऑर्गनायज करता. आतां हांव गाडयेन येताना चिंततालो आनी म्हाका कोण फ्रेंडूय म्हणटाले हांव काल रातचो मातसो लेट पावलो तरी आसतना घराक तरी म्हाका कांय खबर ना पूण कोणे तरी मोबायलाचेर वा कितें तरी धाडल्या नंतर रिप्लाय करपाचो नासलो. पूण हिंगा येवचे पयलीं कोणें सांगलें मागीर तुवें बारीकसो रिप्लाय करपाक जाय कित्याक थोड्योश्यो गोश्टी आपल्या लक्षांत दवरपाक जाय. तूं मातसो म्हाका सदांच कोण लोक पयलीं सांगताले राजकारणांत तूं पावले नंतर बारीक बारीक वस्तू पसून नोट जाता म्हणून. लोकांनी म्हजे हाड पासून आहा ते आनी हांव मातसो मोठो जाले पसून नोट केल्ले आहा. हें म्हाका खूब बरें दिसलें. काल मिटिंगेक सुद्दां कोण मॅशू मातसो मोठो जालो म्हणपाक खंय आनी मॅशूचे मातशें हाडूय वाडला म्हणपाक खंय. म्हणटच खंय तरी इतक्यो बारीक बारीक गोश्ट्यो सुद्दां मिटिंगेन नोट जाता. गोंयच्या प्रमाणान पॉलिटिक्स म्हणटा तें डायनॉमीक आसता आनी राजकारण जें आहा पळय ह्या पॉलिटिका भितर म्हज्या बापायन म्हाका सांगलें काल व्हिडिओ पळयतना म्हज्या बापायचो म्हाका उडगास आयलो मागीर तूं राजकारणांत भितर सरता 100 20 लोक तुका सदांच गाळयो मारतले काम करू नाका ही तयारी तुजी हा काय म्हणून. तेन्ना म्हज्या बापायक हांवें सांगलें वय म्हजी तयारी हा म्हणून. ह्यो म्हाका उडगास काल आयलो. हांवें केन्ना 4 म्हयने कावन्सिलर जाल्यार कोणाचें पाडूय करूं ना कोणाक नागोवूय ना. पूण ह्याच मिस्ता ग्रावंडार कोण तरी काल कितें तरी उलयलें म्हणून प्रॉब्लेम ना. पॉलिटिकान सगळ्यांनी उलोवपाचें आहा. आमी उलयता तेवूय उलयता पूण कितें तथ्य आसपाक जाय. कित्याक पॉलिटिक्स म्हणटा ते डायनॉमीक आमी पॉलिटिक्स म्हणटा एक गेम कशी खेळपाक जाय. आतां ग्रावंडार खेळटना पासून प्लेयर बावडे बॉल जरी पास केलो तोंडाक एक गाळ येता ते भशेन राजकारण एक गेमूच आसता. आमी राजकारण जर कितें म्हटलें तर मनान लावन घेवपाचें आनी हांव स्पोर्टिकली खेळटा. हांव तांकांय सांगपाक सोदता म्हाका मनोज परबाचेर कांय वायट ना. काल कितें तरी ताणें म्हटलें आनी सावित्री कवळेकर कितें तरी नवीन म्हणली. हांव ताका सांगपाक सोदता सावित्री कवळेकर 2016 मतदारसंघात राजकारण करता. 2017च्या इलेक्शनात तिका निवडणुकीत भरली. ह्या हिंगा 16,000 तिने मतां काढली आणि 16,000 मतां काढून 4.5 वर्सां काम केलां. इलेक्शन पडले म्हणून गांव सोडून गेल्ली ना. बरें काम ह्या ताणें मतदारसंघात केल्लें. कोविडाच्या टायमार बरें काम केल्लें आहा आनी बाकीचो टुर्नामेंट आसतले बाकीचे सगळे गोश्टी आसतल्यो तांणी केल्ल्यो आहा. पण प्रत्येक लोकांचे सपोर्टर आसता सगळे आसता पूण कितें मनान दवरिनासतना आयकूच सांगता आमी उत्तर दिल्लें पाळिल्लें आहा. पॉलिटिकान भाशणां आनी आश्वासनान प्रॉमिस खूब जाता पूण डिलिव्हरन्स म्हणटा तें आसपाक जाय. आमी 4 म्हयने कावन्सिलर जाले आनी हाऊस टॅक्स देंवयतले म्हणून उत्तर दिल्लें लोकांक ताचे आमी आयज रेग्युलेशन घेतलेलें आनी आमी तें धाडलेलें आहा. उपरांत आमी लोकांक सांगलें आमी रस्तो जो होणकुला पडलेले आहा ताका आमी कॉन्क्रिटायज घातले म्हणून आमी कॉन्क्रिटायज केल्लें आहा. तुमचे काय उगेच्या लोकांनी सांगले तुमच्या उग्यान सुद्धा रोड फुटलेलो आहा म्हणून. करमळकर एक आमी सांगलेले 8 दिसांचो ते हिंगा कॉन्क्रीट घालतले. उत्तर दिले ते पाळलेल्या उतराचे बदल केल्ले ना. उत्तर दिले पाळपाक जाय ते बदल जावपाक जायना. गोंयकार म्हणटा ते उतराक शेर्त आनी उगेकार सांगेकार म्हणटा उतराक शेर्त आनी उतर म्हणटा राखपाक जाय आनी सांबाळपाक जाय. तूं सांगता थंय म्हजे 4 म्हयने कितें चुकलां जाल्यार म्हाका सांगेकार सांगतले म्हाका उगेकार सांगतले हांव चुकलां म्हणून म्हाका कोणें भायल्यान येवन सांगपाची गरज ना. इतकें सांगता मना कडल्यातल्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक मना कडल्यान देव बरें. थँक्यू व्हेरी मच. फुटबॉल टुर्नामेंटात आमच्या मदीं उपस्थित सांगेचे काउन्सिलर मॅशू डिकोस्टा
तसेच उगेचे आदले सरपंच संतोष गावकर बाय ॲडव्होकेट ममता नाईक, तसेच या मुगे गावचे एक वरिष्ठ संतोष नाईक, मुखार हाजीर आशिल्ले सगळे विजन संघेचे पदाधिकारी आणि मुगेचे मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, पॅन्डेमिका उपरांत आज हो पयलोच टुर्नामेंट हांगासर विजन सांगेन घडोवन हाडलो आसा. टुर्नामेंट इतल्याच खातीर घडोवन हाडलो आसा की फाटल्या पॅन्डेमिकाक आमचे सगळे स्पोर्ट्स आनी एक्टिविटीज बंद आशिल्ल्यो आनी खंय तरी भुरग्यांक प्रोत्साहन मेळचें आनी तेंचो टॅलंट जो आसा तो सगळ्या मुखार येवचो ह्या खातीर विजन सांगेन हो टुर्नामेंट घडोवन हाडलो आसा आनी बऱ्यापैकी सक्सेसफुली हो टुर्नामेंट जाल्लो आसा. जी टीम जिखल्ली आसा तेंकां उगेवकारांक हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता, तशेंच सगळे पार्टिसिपेट जाल्ल्या टिमीकूय हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता. हांव राजकारण चड उलोवचें ना, पूण एकूच सांगपाक सोदता की फाटल्या दिसांनी आमी पळयल्लें आसा की उगेकारांक तशेंच सांगेकारांक एक सुशेगादीचो प्रश्न आसा. हांव चड कांय उलोवचें ना, पूण इतलें सांगपाक सोदता की जे सरकारान आपलें काम जरी केलें आसलें तरी सुशेगादीच्या कमिटीचें जरी कितें चुकलें आसा आनी सरकारान जरी आपलें पावल मारलें आसा तरी हांव तुमकां उगेकारांक तशेंच सांगेकारांक सांगपाक सोदता की सरकार तुमकां जे कितें जाय तशेंच करपाक आमी सरकारा कडेन उलयतली. तशेंच जे उगेचे भाव आसात तेंच्यांनी आपले प्लॉट घेतले आसतले, शेतां आसतली, तेंचे काजू आसतले किंवा कितें आसतले, हे उगेकाराचे कश्टाच्या पयशांनी किंवा सांगेकारांनी घेतले आसात ते तेंकां खंयच त्रास जावपाक जायना हेची जबाबदारी हेची खात्री आमी घेतली आनी वेळ येयल्यार सरकाराक भाग पाडटली की ह्या लोकांक न्याय मेळपाक जाय, जेणे करून गेल्ली फाटली कित्येक वर्सां ह्या लोकांनी त्रास काडून हांगासर हे केल्ले आसा. आनी हांव उगेच्या भावाक तशेंच म्हजे सांगेच्या लोकांक सांगपाक सोदता की वेळ येयल्यार तुमच्या बरोबर रस्त्यार देवपाक हांव सदांच मुखार आसतलें, कित्याक सगळ्या वायट बऱ्या प्रसंगाक हांव तुमच्या बरोबर रावल्लें आसा. जरी 2017 म्हजो पराजय जालो तरी हांवें केन्नाच तुमकां सोडलें ना. सातत्यान गेल्ली 5 वर्सां ह्या मतदारसंघात हांव काम करीत आसा. कोविडाच्या टायमार कोण खंय आशिल्ले कोण नाशिल्ले हे तुमी पळयल्लें आसा. हांवें सदांच म्हज्यान जाता ते भशेन सगळ्यांक मदत केल्ली आसा आनी मदत करीत रावतलें. आनी कोणी जरी येवन म्हाका भायले भितरले म्हणलें म्हणून हेजो फरक म्हाजेर पडचो ना. म्हजें काम सदांच सांगेकारा खातीर चालू आसतलें आनी चालू उरतलें. हांव इतलो विश्वास दवरता की येणाऱ्या काळाक सांगेकार लोकांक दाखोवन दितले कोण भायलो आनी कोण भितरलो हेची म्हाका खात्री आसा. आनी तुमी सगळ्या जाणांनी हांगासर येवन हो टुर्नामेंट सक्सेसफूल केलो. विजन सांगेक तुमी बरो सपोर्ट केलो ह्या खातीर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मिडिया आनी बाकीच्या सगळ्या लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां पुरे करता. Thank you, madam, for those motivating words. Mr. Damu, Mr. Vasu Tat. Thank you. Talent of our brimming players. The prize distribution ceremony. Over to you, Mr. Chandresh. विजन सांगे ऑर्गनायझिंग फुटबॉल टुर्नामेंट 7 सायड जो काल आशिल्लो तो सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी मर्यादीत आशिल्लो आनी आयज केल्लो फकत ऑल गोवा धनगर समाज. काल ज्यो आमच्यो 16 टिमी आसल्यो त्यो बरे पैकी खेळ्ळ्यो आसा आनी आजूय आमच्या समाजान बरो खेळ दाखयल्लो आसा. तशेंच काल आमची टीम पावल्ली ती उगे रायझिंग क्लबाची टीम आसा मार्लन बॉयज आनी आयज जे ते विनर जाल्ले आसा. तशेंच जे बेस्ट गोलकीपर हे प्राइज फावो जाला विथ ट्रॉफी विल्सन मार्टिन. ते मागता हांव आमच्या संतोष बाबान ते फावो करचे.
टॉप गोल्स फूल टुर्नामेंटात जे चड गोल मारला तो आसा धनराज शेळके. हांव म्हाका धनराजान ते प्राइज आनी ट्रॉफी कलेक्ट करची. टोटल तेचे गोल्स आसा 8 गोल्स. हांव म्हाका मेशू बाबान तो दिवचो. प्लेयर टुर्नामेंट ते फावो जाला. आमी अशा भुरग्याक दिला की तेणे एकूच मॅचीन फकत 5 गोल केले. टॉप गोल आसलो तो एक मॅचीन म्हणून त्याला आमी फावो केला. तो आसा कृष्णा खरात. तेणे आपले 2 फावो घेवचे. ते मागता हांव आमच्या संतोष बाईन ते फावो करचे. फर्स्ट दिसाची सेमिनल ब्रह्मा वॉरियर्स तेणे ते कलेक्ट करचे. ते संजय बाबांक दिवचे. घातलेली तेजो इनाम फाव जाला बाब टॉनी. तेणे ते कलेक्ट करचे मेशू बाबा कडल्यान. संधी दिली आणि आमच्या भुरग्यांक आपलो खेळ दाखोवपाक संद मेळ्ळी. त्याच बरोबर तेंच्यानी आपले लायटीचे कनेक्शन नळाचे उदक म्हणनाकात आणि त्यांच्या भुरग्यांनी जेणे करून विन्सी, टॉनी, विल्सन, सॅनफर्ड आणि जायते भुरगे आसात तेणी आमकां सपोर्ट केला. इवन आमचे भुरगे आसा अक्षय, संतोष, तेजल, आनंद, महादेव अशे सगळे भुरग्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा. तर कोणाचें नांव घेवना राग धरचे न्ही. आणि आमचे लायटीचे कनेक्शन सुद्दां तेंच्यानी दिल्ले आसा. इवन आमचे मिडिया, सांगेचे पुलीस सगळ्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा. तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडले सुवातेर जे आयचे रनर अप आसा ते पायदेव स्पोर्ट तेणे ते आपले प्राइज आनी ट्रॉफी कलेक्ट करची. आनी हांव मागता मेशू बाबाक ते फाव करपाक. मेलन बॉयज मागता मेलन कॅप्टना लागीं ताची टीम घेवन हांगासर येवं आनी सगळ्याच्या वतीन कलेक्ट करची. मागता ताका सगळ्यांनी ताळयो मारो. आयच्या आमच्या जिखतात जावन आसात मेलन बॉयज. चॅम्पियन जाऊन आसात मेलन बॉयज. मागता सगळ्यांनी ताका ताळयो मारच्यो.
Them has got to grow, yeah. Gotta keep it moving on. Looking out from the still zone, yeah. It's been 5 years since then. This time go on, we know we can. So it was the only dream, was turned to reality. We call us a big team, but we're more like a family, yeah. We gotta keep it moving on. Working out from the still zone, yeah. Never ever let it टोर्नामेंटाची फायनल जाल्ली आसा आनी रिस्पॉन्स पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता काळोख जालो तरी आसतना लोक घरा गेल्ली ना. कितें खेळटना कशें दिसलें टोर्नामेंट? खेळू बरो जालो. उगेचो ग्राउंड म्हणल्यार सदांच लोक चड आसता आनी ज्या तरेन दर्गन कमिटीचो आयज रिस्पॉन्स पळयलो कोविडा नंतर हो टोर्नामेंट पयलो टोर्नामेंट दिसता म्हाका उगी भागांनी. हा कितें सांगपाक सोदता? आयज कोविडा बद्दल आमकां कोविड आमचें आयज थोडें क्लियर जाल्लें हा आनी आयज रिस्पॉन्स सगळें बरो मेळ्ळा. सगळ्यांनी आमकां बरें हें केलां. विजन सांगे हेणें बरे भशेन टोर्नामेंट आनी बरो हेजे मुखार बरो आमच्या ओगे भुरग्यांनी आमगे ओगे भुरगे अशेंच हेजे मुखार आनी मुखार वयचे म्हणून म्हगे दोन मागणी तेंचे कडेन आनी थँक्यू. कोण कोण टिमी पावले फायनलाक? आमचे मालन बॉयज आनी बायकादेव बॉयज.
ओपन आयज धनगरा खातीर आसलो. आयज धनगरा खातीर ऑल गोवा धनगरा खातीर आसलो. ओके. आणि पयले दीस कितें आसलो ओपन आसलो? पयले दीस आमचे सांगे विजन सांगे विजन आनी सांग्या वयले सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसलो सांगे विजन. पयले दिसा कोण पावले? पयले दीस आमचे मालन बॉयज उगेची टीम. आणि आयज पायकादेव म्हणल्यार सांग्या काले म्हणजे धनगर कमिटीचे. धनगर कमिटी. ओके. दोन्ही एक ओपन आणि एक दीस धनगर कमिटी. हय धनगर समाजाचो धनगर समाज. टोर्नामेंटा बद्दल कितें इंजरीज बीन कोणा जाल्यो काय बरे भशेन काय जाला आमची गेमी बरे भाशेन टोर्नामेंट जालो आनी कालच्याय दिसाक बरे भाशेन टोर्नामेंट जालो. बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आमकां टिमी कडच्यान आनी फाल्यांच्या आयचो दीस जाल्लो आमी बरे भाशेन गेमी जाल्यो आनी बरे भाशेन आमकां आयच्या धनगर समाजाच्या भुरग्यांनी आमकां बरें हें दिलां. चीफ गेस्ट सावित्री कवळेकर आसले तिणी म्हणला की सदांच उगीकारां फाटल्यान रावतली आमी स्पोर्ट्सा खातीर. हेजेर कितें उलोवपाचें? आमी तिका थँक्यू म्हणटा पयले खातीर आनी आमच्या आयज टिमी जिखल्या तेंचे नांवान आमी तिका थँक्यू म्हणटा. तुमी तरी दोगांनी 2 टिमी आसा जे प्रायज जिखलेले आसा पण हांगा एक पयशे जिखून खंय मालामाल जाल्लो आसा की हावजी लागून कितें रिस्पॉन्स कितें आसा? हावजी लागलो बाबा हो आमचो कितें लक का जिखला न्हू लागत लक का? नांव कितें? टोनी. टोर्नामेंट सक्सेस जाल्लो आसा आनी कंपेरिंग करतना आमी पयल्लो आसा सावित्री बाबू कवळेकर आसली तिणें म्हणला सदांच आमी तुमचे बरोबर आसतले धनगर कमिटी बरोबर. कितें रिस्पॉन्स आनी सावित्रीचो एक्सपिरियन्स टोर्नामेंटाक कितें सांगून गेला? तिने आज पर्यंत खंयच्या टोर्नामेंटाक या खंयच्या भुरग्याक खेळपाक तरी काय कमी केलें ना. हरशी ते फूल सपोर्ट करतात सगळ्या सायडीन. बट टोर्नामेंटाक तरी काय केलें ना. आयज तेणें दाखोवन दिल्या की लोकांक आपूण भुरग्यां खातीर कितें करपाक शकता. आनी आयज पर्यंत म्हाका दिसता क्लब वायज तरी कोणें अशी एंट्री फ्री दिवना बट आमी दिल्या. सावित्री मॅडमी मॅच्यू बाबान तेंच्यान लागून दिल्ली आसा. सो सगळे भुरगे हॅप्पी आसा की आयज आमकां एक संद मेळ्ळी फ्री एंट्री. कित्याक नाजाल्यार 1,500 2 एंट्री करून प्लस तेंकां रिफ्रेशमेंट अशें पयशे खर्च जाता. आयज फकत तेंकां एंट्री फ्री मेळ्ळी. थोडोफार तेंचो खर्च जाला पण आमी जाता तितको प्रयत्न केलो की तेंकां फ्री दिवपाक. कोविडाच्या दृश्टिकोनान खंय तरी फ्री दिल्ली आसा की सध्या तरी भुरग्यां कडेन पयशेय बीन ना. सो रिस्पॉन्स बरें आसा. फ्री एंट्री टोर्नामेंट सक्सेस आनी हितून भितर हांगा तुमकां तुमच्या सायडीच्यान आसा हावजी जिखलेलो मनीस आसा. टोर्नामेंट फुडल्या वर्सा असोच घडटलो काय ओनूच स्टॉप पडटले कितें इलेक्शनाचें वारेंय बीन आसा? आमी इलेक्शन अशें ह्या चिंतून टोर्नामेंट करूना. आमी फकत भुरग्यांक आमच्या मोटिवेट करपाक भुरग्यांक फुडें काडपाक ते टोर्नामेंट केल्लो आसा. आतां कोविडाच्या दृश्टिकोनान आतां मातसो कोवीड कमी जाल्लो आसा. सो आमकां एक बरी संद आसा की फुडें बरेशे टोर्नामेंट खेळोवपाक. देव बरें. नांव कितें तुमचें? म्हाजें नांव चंदू जावळी. हांव विजन सांगेचो जनरल सेक्रेटरी. ओके थँक्यू. सगळे कोऑर्डिनेट करून केला टोर्नामेंट. ओके थँक्यू. आमी उगी आसा आनी आयज आमी सावित्री बाबू कवळेकर आनी पॅन्डेमीक सिट्युएशनाक ज्या भुरग्यांनी फाटली दिसांनी म्हणल्या की खेळा स्पोर्ट्स एक्टिविटी बंद जाल्ली आसा. पॅन्डेमीक तरी काबार जाल्ले ना. केसी अजूनय वाडत आसा पण ज्या स्पोर्ट्स एक्टिविटी खातीर सावित्री बाबू कवळेकरान ह्या उगेच्या भुरग्यांक प्रोत्साहीत केल्या धनगर कम्युनिटी आनी तेणें म्हणला की 2 दीस आमी टोर्नामेंट खेळलो. एक दीस खंय ओपन सांगेकारां खातीर आनी दुसरे दीस धनगरां खातीर. दोन्ही सायडीच्यान टिमी फायनलाक पावल्ली आसा. आनी मेन म्हणल्यार हांगा जेन्ना टोर्नामेंट घडोवन हाडला आमी प्रत्येक टोर्नामेंटाक पळयता की एंट्री आसता. कोविड सिट्युएशनाक खंय तरी लक्षाक धरलें की भुरग्यां कडेन पयशे ना काम ना. ह्या खातीर आयज सावित्री बाबू कवळेकरान हांगा जो टोर्नामेंट घडोवन हाडला विदावट एंट्री म्हणल्यार कोणाकच एंट्री फी दिवपाक पडलेली ना. ह्या खातीर भुरग्यांनी म्हणला की रिस्पॉन्स बरें आसा. आनी जेन्ना फुटबॉलाची बद्दल उलयत जाल्यार आमी उग्या पयलीं जाल्यार सदांच लोकांक ह्या फुटबॉला ग्रावंडार आमी कितलेच फाटी पयला की फुटबॉल म्हणलें की उगीकार पयलीं आसा. आनी हो टोर्नामेंट घडोवन हाडटना सावित्री बाबू कवळेकरान म्हणला की येणाऱ्या काळाक आपण ह्या उगीकारां बरोबर आसा धनगर कम्युनिटी बरोबर आसा. आमी विचारलें तांकां खेळटना थोडी भुरग्यांक इलेक्शन लागीं धरून आसा काय कितें टोर्नामेंट. तेणें म्हणला खेळाक आनी इलेक्शनाक कंपेर करनाका. स्पोर्ट्स एक्टिविटी खंय तरी जागृत करपा खातीर सावित्री बाबू कवळेकरान सांग्या खातीर मदत केल्ली आसा हेजे पयलीं आनी हो फुडाकार घेवन मुखारी करतली अशी तिणें आयज भाशणाक सांगली आसा. अनेक गोश्टीचेर तिणें सांगलें आसा की फाटल्या दिसांनी जे स्टेटमेंट आयलें गोंयच्या सीएमा कडल्यान की भायले भितरले तेणें म्हणलें आपूण सांगेकार आसा. जे सांगेकार आसा काय ना हें खंय तरी येणाऱ्या इलेक्शनाक आपणाक लोक दाखोवन दितल्यान होच मुद्दो घेवन आयज आमी हो टोर्नामेंट कवरेज करतना सांग्या वयल्यान जे सद्याच्या जो 6 म्हयन्याचेर विधानसभा आसा ह्या पॉलिटिकल सिनारियोक म्हाका दिसता मतांचें गणीत तितलेंच मानता. आयज ज्या तरेन एसटी जो धनगर कम्युनिटीचा जे रिस्पॉन्स पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता सावित्री बाबू ही धनगर कमिटीचे आसा. येणाऱ्या विधानसभेक हे जे धनगर कम्युनिटीचे वोट आसा हे कितले सावित्री बाबू कवळेकरा कडेन डायवर्ट जातले हो मुद्दो आसा. आनी आमी जी कवरेज घेवन आयचा आमी उग्या साकून आसा स्पोर्ट्स एक्टिविटी खातीर सावित्री बाबू कवळेकरान म्हणल्यार आमी सदांच सांग्याकार तशेंच उगेकारां बरोबर आसतले. देव बरें करूं.